देवांचो भाव तूं म्हजो भाव देवांचो भाव तूं म्हजी भयण जेजू आमचो भाव आनी एक जेजू वस्तुंगी आमी सगळीं एक देवा उतर आयकता तेन्ना आमी एक जेजू वस्तुंगी एक देवा उतर आयकता तेन्ना आमी एक जेजू वस्तुंगी एक देव आमचो भाव तूं म्हजो भाव देव आमचो भाव तूं म्हजी भयण जेजू आमचो भाव आनी एक जेजू वस्तुंगी आमी सगळीं एक ताच्या नांवान प्रतितांव तेन्ना आमी एक जेजू वस्तुंगी एक ताच्या नांवान प्रतितांव तेन्ना आमी एक जेजू वस्तुंगी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे हे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मोगाच्यानो सगळ्या सुवातेचेर दिव्यांग भावा भयणींक बागाक घेवन आनी तांकां सगळीं सोंपेपणां फावो करूंक आजुनूय आमच्या समाजान एकूच सोंपण उरलां तांच्या दिव्यांग परिस्थितीक लागून आमी तांकां समाजीक आर्थीक राजकारणीक शिक्षणीक तशेंच धार्मीक आनी हेर वेगवेगळ्या मोलार पयस दवरल्यान ह्या संदर्भान आयच्या नोवेनाचो विशय दिव्यांग भावा भयणींक बागाक घेवन तांकां बोरवाशान बरोवंक आमकां उस्कायता तांकां समाजान मिसळ करतना आमची वागणूक चुचुरे करून दिवपाची न्हय पूण हो तांचो मुळावो हक आनी तो मेळून दिवंक आमची जबाबदारी जेजून समाजान पयस दवरलेल्यांक अदीक करून त्या काळाच्या दिव्यांग भावा भयणींक मानाचो आनी मनीसपणाचो दर्जो दिलो दिव्यांग मनशांक पयसावप म्हटल्यार देवाचें उतर आनी मनीसपणाचो दर्जो न्हयकारप तशेंच आज आमी आपलें जिवीत देवाक समर्पीत केल्ल्या अस्तोऱ्यां पासत मागता जेजूचो वावर ती आपल्या त्यागी जिवितांतल्यान मोगान आनी सेवेन ल्हान दुबल्या सोवें वांडटात हें आपोवणें सगल्यांक सांगाताक घेवन चलूंक आनी जियूंक पवित्र सोबेन अदीक आनी अदीक रुजून येवंक आनी पवित्र सोबा सगल्यांची हें सोत आमी जियूंक ह्या मिसाचे भेटेन सांफ्राशी शावेराक फुडें घालून मागुया दिव्यांग भावा भयणां म्हणजे दुसऱ्या उतरांनी पीपल विथ डिसेबिलिटीज सगळीं दोळे दाखया असल्या भावार्थ्यांक आमचीच ती वो तांकां फावो तो मान रेस्पेद दिवप तांचो दर्जो दिवप फुडें तांकां दुसरे नोदरेन आमी पळयल्यान ती उपकारपाची नात ती आनी कितें बरें करतली वी आर द बेस्ट आमी ब्लेस्ड सारकीं घोडये तांच्या पातकाक लागून ती अशीं जाल्यात असलीं चिंतना आमच्या मनांत घोडये आयल्यात ती देवाची रोसना आमच्याच सारकीं फुडें असलें जावंक ना सगळीं बरोबर या आनी दुसऱ्या असोक्तांचो उगडास करून हांव पातकी म्हणया हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो हांव चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान चारून वायट धर्म बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत बागीन सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक
आनी तुमकां बाबा भगिनीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumia kaklut kor, sumia kaklut kor, Krista kaklut kor, Krista kaklut kor, sumia kaklut kor, sumia kaklut kor. ह्या नोवेनांत तुजें इतेस हांव कितें देवाक सांग. प्रार्थुया. कोणवाळ्या बापा आमची खालती मागणी दोयेन आयकून घे आनी तुज्या आनी कोस्टां दुखींनी वळवळ्याक आदार दी. तुज्या पुताचे येण्या वरवीं आमकां बुजवण मेळूं आनी आदल्या खोटेपणान आमी परतून बदलूंक निर्मी नाका. ह्या आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो कोरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्यांचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणां. Amen. इजायस प्रवादाच्या पुस्तकावेले वाचप. जेसीच्या मुलाक एक कोंब फुटलो आनी ताच्या पाळांतली एक कोमरी उपजतली. ताचेर सर्वेस्पराचो आत्मो देवून येतलो. जाणवायेचो आनी विवेकाचो आत्मो तो, बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो, सर्वेस्पराच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो तो. तो वयला वयर पळोवन न्यायनीत करचो ना. लोकांचें आयकून तो फॉर्मण मारचो ना, पूण प्रमाणीकपणान आनी दळदिऱ्यांक नीत करून दितलो. आनी प्रितुमेच्या ल्हानवीक खालच्या लोकां खातीर फावो तो निर्णय घेतलो. ताचो शब्द निश्ठूर मनशाक मार घालची बोडी. एक उतर उलोवन तो खोट्या मनशाचो नाश करता. प्रमाणीकपण ताच्या पेंगटाचें आंगलें आनी सोत ताचे कोमरेचो पट्टो. कोलो आनी मेंढरो सांगाता जियेतात आनी बुकुळ्ळो बिबट्या वागाचे कुशीक आड पडूंक फाटीं सरोना. आनी पाडकुलो आनी शिवाचें पोर बराबर वेतात आनी एक सुपुल्लो भुरगो तांकां राखता. गाय आनी आंसवेल इश्टागोतीन भोंवतात आनी तांचीं पोरां एकठांय न्हिदतात. आनी शिव बैला भाशेन तोंड खाता. दुदाचें भुरगें सोरपाचे तोळीशी खेळटा. सुपुल्लें भुरगें पुरश्याच्या बिळकांत हात घालता. म्हज्या आख्या पवित्र पर्वतार तीं कांयच वायट करिनात ओ नुकसाण दिनात. दर्याक उदकाची भरती येता तशें सर्वेस्पराचे वळखीन सगलो देश भरून येता. त्या दिसा जेसीचें पाळ सगल्या परजांक एक खुणा कशी उबें रावतलें. सगळीं राष्ट्रां ताका सोदूंक येतलीं आनी ताचें घर मोहिमेवन जातलें. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब. सोडवणार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. म्हणुया. सोडवणार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. देवा, राजाक तुजें शाणेपण दी
तुज्याच नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल. असो तो न्याय नितीन तुजे पोरजेची मुनसिबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीत करून दितलो. जबाब: सोडवणार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. ताच्या काळार वस्तली प्रमाणीकपण आनी शांती. चोंद्रीम आसोसोर सेकान सेक ती तोखतली. एका दर्या थावन दुसऱ्या दर्या पर्यान, न्हंयचे देगीर थावन प्रितुमीच्या शिमा पर्यान चलतली ताची राजवट. जबाब: सोडवणार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. उलो मातल्या गोरिबांक, आदार नाशिल्ल्या दुबळ्यांक तो पावतलो. दोळदिऱ्यांची आनी दुर्बळांची तो दया करतलो. गोरिबांचो जीव तो सांबाळटलो. जबाब: सोडवणार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. सदांकाळ ताचें नांव व्हड जावं आनी सुर्या तोकोसोर तें तोकू. प्रितुमीची सगळीं कुलां ताका लागून आपूण सदय म्हणटलीं. सगळीं राष्ट्रां ताचें नांव वयर काडटलीं. जबाब: सोडवणार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. शुभ वर्तमानां सगळीं उबी रावया. हालेलुया, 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 हालेलुया. पळय, आमचो स्वामी आपलें बळ दाखोवंक येतलो आनी आपल्या सेवकाचे दोळे उगडटलो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्व तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. लोका पोरमोणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. एकदा पवित्र आत्म्याचे कुशालकायेन बरोवन जेजून म्हणलें, बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दोनया हे वस्तू जाणाराक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरलोय आनी सुपुल्यांक त्यो उक्त्यो केलोय म्हूण हांव तुका वाखाणटां. होय बापा, तर हेंच तुका बरें दिसलें. सगलें म्हज्या बापान म्हज्या हातान घाल्लें आसा आनी पूत कोण तो कोणूच नकळो. भोगोर बाप आनी बाप कोण तो कोणूच नकळो. भोगोर पूत आनी बाप दाखोवन दिवची पुताक कशी आसत तो मनीस. आनी आपल्या शिसा वाटेन वळोवन ताणें म्हणलें, तुमी पळयतात ते पळयतले दोळे भागी. तर हांव तुमकां सांगतां, तुमी पळयतात ते पळोवंक जायते प्रवादी आनी राजा आशिल्ले, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात ते आयकूंकूय ते आशिल्ले, पूण तांकां आयकूंक मेळ्ळें ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावार्थ्यानो, संवसारांत जायतीं मनशां आसात. सगलीं आमी एकूच भाशेन न्हय. थोड्यांक 2 पांयां आसात, थोड्यांक एकूच पांयो, थोड्यांक 2 पांये नात. थोड्यांक 1 हात आसल्यार, थोड्यांक आमकां 2 हात, थोड्यांक आमकां 2 दोळे जाल्यार कोणाक 1 दोळो,
कोणाचे दोळे बरे जाल्यार एकल्याचो मोठो सुजलोलो, कोणाचे तोंड वांकडें. थोडीं जाणां आमी आमची देवान तोंडां बरीं केल्यांत. हे भाशेन जायते भाशेचीं मनशां आसात आनी तांकां आमी घोडये पीपल वीथ डिसेबिलिटीज, दिव्यांग अशें उतर आमी म्हणलां. आनी आयचो विशय म्हणटा हांकां सगल्यांक भागा घे. म्हणजे बाराबोर घे ती कसलीं जावं, कितें मनान धरून देवाची रोसना ती, म्हजे आनी तुजे भाशेन देवाची रोसना ती. आनी हे पासो तांकां बाराबोर घे आनी हे भाशेन तांचे भितर तांच्या काळजांत एक बरवासो उदीक गोट करूंक आयचो विशय आमकां मागता. फुटबॉल गेम आसली आनी खेळटना कॅप्टनांनी एका थोंट्या भुरग्याक ताचे लागीं असो कुंटूंक जाय, कुंट्टा आनी ताका घेतलो आनी तें म्हणल्यार गोल किपर घेतलो. आनी थोड्या प्लेयरांनी म्हणलें आज कॅप्टन लायता आमकां पेजेक म्हूण एका घेवन. पूण कॅप्टन सारको जाणा आसलो ताका आनी हो थोंटो जावनूय ताका ताणें घेतलो ना ताचे लागीं जातलें म्हूण. आनी खरेंच हो भुरगो थोंटो जायत पूण ही कूड एंटिसिपेट द शूट वेल. म्हणजे खंयच्यान तो प्लेयर मारतलो शूट ही कूड एंटिसिपेट असलो गूण ताका आसलो. आनी तो दुसरो गूण म्हणल्यार बॉलाक तो चोपको मारूंक येता जाल्यार सारको जीव घालून चोपको मारतालो. आनी भाशेन हे टिमीक जोईत मेळ्ळें. ह्या भुरग्याक थोडीं जाणां भायर धरूंक सोदतालीं पूण कॅप्टन म्हणटा ना, ताणें ताचे भितर कसली तरी एक बोरवंशाची कीट पडयल्ली आनी भाशेन जोईत मेळ्ळें. असल्यांक सांगाता घेवन एकामेकाच्या आनी असल्या भावार्थ्यांच्या काळजान अदीक बोरवंसो गोट करूंक वो रुजोवंक आयचो विशय आमकां उलो करता. तांकां एक सारके पळय, एक सारको होक दी, मान रेस्पेद दी, तांकां नीत एक सारकी दी असलें म्हण. हाचें पयलें वाचप बरें. जेसेच्या मुळाक कातरलोले म्हणलोले भाशेन सुकोन बेतल्या तसल्या मुळाक कशें एक कोमरी फुंटली. कशी कितें जातली तें देवूच जाणा. कोमरी फुट्टली ती रोंपी जातली आनी बरीं फळां जातलीं. म्हणजे ल्हानांतल्यांक कोणशाक उडयलेल्या ह्या रुखाक कशें ताका रुंपी येतली. देव कोत्तलो हें सगलें. कशें जातलें आय डोंट नो, पूण देव कोत्तलो. म्हणटच ल्हानांत कोणशाक मारलेल्यांक देव रोंपी कशी काडून तांचे भितर एक नवो बरवंसो उत्पन्न करता. आयच्या हो जेसेची कोमरी म्हणल्यार जेजू क्रिस्त. तो येतलो तेन्ना सगळें वेगळेंच जातलें. आनी हें वाचप म्हणटा हो जेजू म्हणजे ही कोमरी, ही रोंपी, ही बोरवंसो मनशा कुळाचो दुसऱ्यांची तोंडां पळयोवन एकामेकाची नीत करचो ना. नाय म्हूण लोकांचें आयकोन तो दुसऱ्यांचे निर्णय घेवचो ना. बार्तिमेव आमी जाणा तो कुड्डो. लोक जायतो वेतालो तेन्ना कोणशाक लागून दाविदाच्या पुता म्हजी कांकलूत कर अशें म्हणटालो. लोक ओगरा गुरुजी वयता म्हणजे व्हडलो मनीस वयता, तूं ओगरा, तूं हांव डिस्टर्ब करनाका. पूण ना, असल्यांचो ताळो लुटीन पर्यंत जेजू आयकता आनी लोक तांकां बंद करूंक सोदता. पूण लोकांचो आयकोन देव निर्णय घेयना, जेजू निर्णय घेयना. लोक कितेंय म्हणो, लोक ताका बंद करता जाल्यार पुरान आपूण वचपाचो बंद जावन, चलपाचो बंद जावन ताका कान दिता आनी भाशेन ताका पोत्तून दोळे दिता. लोकांचें आयकोन तो घेना. दुसरे सुवातेर धर्मशास्त्री फारिजेव तांकां रुल्स रेग्युलेशन सांबाळटा आसतना तुमी याद बरी जावंक सोदतात न्ही, खंयच्याय दिसाक याद सातोळ्यांत, पूण सोनवाराचें येनाकात म्हणलेले भाशेन आयतार रेस्ट डे त्या दिसाक येनात. आनी पूण तांचें देव जेजू क्रिस्त आयकोना. पूण लोकांचें बरेंपण पळोवन तो कांय बरी शिकोवन दिता. तुमचें गोरू तुमी आयताराचे सोनवाराचें उदकाक व्हरोनात, ताका तान लागता न्ही. कोण तुमचो बांयत पडलो जाल्यार काडी नासतना रावतली सोनवार म्हणून ना. हे भाशेन ज्या मनशांक आमची गरज, ज्या मनशांक आमचे भाशेन सारकें जायना, तांचे सोबे असलें बरेंपण दाखोवंक तो आमकां बोरवंसो अशें पयलें वाचप म्हणटा.
तो प्रमाणीकपणान ल्हाना दुबल्यांची नीत करतलो. ही ल्हाना दुबलीं आयच्या विशया प्रमाणे म्हणून येता घोडे असलींच ही आमची बावार्थी, पूण एकामेका लागीं सारकी आमचे लागीं जाता ते भाशेन घोडे दुसऱ्या लागीं जायना. असली डिजेबिलिटी बी आसलेलीं भुरगीं ही बावार्थी घोडे असली बावार्थी ल्हान दुबळीं तांकां तो प्रमाणीकपणान वागयतलो. म्हणलेले भाशेन आयच्या काळार घोडे तांची फकाणां करून दिसता जाल्यार ना. ही असली ती तसली, ताका हात ना, मातशें दोळो ना, हें ना तें ना, तांची फकाणां करचे बदलीक असल्यांचे फायदो काडचे सुवातेर तांकां दिसती पडना आनी घे सायन घेया, कितें करया, आमचें करया ना. असल्या मनानूय पूण प्रमाणीकपणान तो तांचे सोबे वागतलो. असली चाल तो आमकां पयल्या वाचपान शिकयता. पयल्या वाचपान आनिकूय आमकां बरें सांगलां, वाघ आनी बोकडी बाराबर रावंक जाता रे, केन्नाच ना, काब बार जातली. गाय वांशवेल बाराबर रावंक जाता ना. दुदाचें भुरगें आमी सोरपा बोले खेळोंक दिता, केन्नाच दिवचें ना. पूण हें वाचप म्हणटा हो जेजू क्रिस्त येतोच, वो ताची शिकवण आमी आपणायतोच. आमचे भितर शिवाचे भाशेन राग आसा, शिवाचे भाशेन दुसऱ्यांक चोपको, बोकड्यांक म्हणजे साद्या मनशांक, जाय नासलोल्यांक असले तसले दिव्यांग बावार्थी आसा, तांचो फायदो काडचे बदलीक जेजू क्रिस्ताची शिकवण घेतली म्हणटूच असलीं जनवारां जी रागश्ट आसलीं, एकामेकाच्या दोळ्या मुखार रावन आसलीं, तसलीं बुड्यान सांगाता रावतलीं. दुदाचें भुरगें सोरपाच्या बेळाशी खेळटलें म्हणजे असल्या ल्हानाक आमी हे भाशेन वागयता तेन्ना, तांकां एक बोरवोसो दिता तेन्ना, सांगाता घेता तेन्ना अ डिफरंट टायप ऑफ वर्ल्ड कम्स इन. वेगळे भाशेचो समाज उत्पन्न जाता. आयच्या शिव वर्तमानांतली कांय बरी वस्त. देवाक वाकाणटा जेजू क्रिस्त, ह्यो देवाची जाणवाय तुवें साद्या मनशांक उक्ती केली आनी साद्या मनशां वरवीं तुवें सगल्या संवसाराक पावयली. हेंच तें ल्हानांतल्या ल्हानांत जाय तें करूं येता. तो उपकार ना, हें तें अशें तांकां कोणशाक मारचे बदलीक जाय तें बरेंपण देवान तांकां दिलां, तें सोदून तांचें उत्पन्न करूं येता. कोण एकली न्ही फॅमिली फादर, आमी घर बांदता आनी घर बांदता तेन्ना न्ही आमचें एक भुरगें आहा, ताचे लागीं रिजनींग तितलें जायना रिजनींग, आनी तितलेंच न्हय, एक पांयान लेजान म्हणटूच आमी कितें केलें, घर काडटा आसतना ताकाय बागाक कशें घेवन प्लॅनिंग करता आसतना बराबर ताकाय घेतलें. वॉट इज युअर सजेशन? तूं कितें म्हणटा? टेल अस. रिजनींग व्हडलें न्हय, पूण बऱ्यो वस्तू सांगल्यो आनी ताच्या प्रमाणे आमी जायते भाशेन एक रूम ताका जायते भाशेन केलो. तितलेंच न्हय, ताका पांयो सारको ना म्हणटूच ताका आमी एक रॅम्प केलो घरांत भितर सरपाक बरे भाशेन सर. हे भाशेन दुसऱ्यांचें चिंतता, दुसऱ्यांचें सजेशन घेता. असलीं बावार्थी, दिव्यांग बावार्थी म्हणटात, तांकां तांचें मन घेता, तांची सुचनां घेता आनी भाशेन समाज बरो करता. म्हणटूच काबार करता आसतना कितें करुया? पयले सुवातेर ही बावार्थी, दिव्यांग बावार्थी वेगवेगळे भाशेची आमचे भाशेन देवाची रोसना. कांय जाणांनी अजून पर्यान ह्या काळार पावून पर्यान ताका अशें जालां ताच्या पातकाक लागून, ताका देवान खास्त लायला. तुका आनी म्हाका कोणें जज केला? कोणेंच जज करूंक ना. ताचो देव रोसनार, देव जाणा तें कित्याक जाल्यार, कशें कितें जालें. आनी म्हणटूच आमी सगळीं देवाचीच रोसना अशें पयले सुवातेर मानून घेवप. दुसरे सुवातेर आमकां जाय हक, आमचे मान रेस्पेद जाय ते भाशेन आमी दुसऱ्याक दिवप. तिसरे सुवातेर म्हाका जालें जाल्यार हे भाशेन, म्हजो हात एक नासलो जाल्यार, म्हजो पांय एक नासलो जाल्यार, एक मोठो म्हजो दोळो मोठो जाल्लो जाल्यार, वो म्हजें तोंड आंकडें जाल्लें जाल्यार, वो म्हजी जीब गाग वेता वो वांकडी जाता जाल्यार म्हाका कितें भोगपाचें? दीस इज ऑलवेज टू बी कॅप्ट इन मायंड. सदांच आमच्या मनांत दवरूंक जाय. आनी हें दवरलें म्हणटूच दुसऱ्यांक कितें भोगता तें आमकां उदीक सोजमता. आमकां दोळे आहात, दोळे ना जाले म्हणटूच दोळ्यांचो वालोर उदीक कळटा. आनी दोळे नासलोले मनीस कशे भाशेन दे मॅनेज इन दियर वर्ल्ड तें आमकां सोजमता. तिसरे सुवातेर आमी कितेंय बांदता तेन्ना, उदीक करून आमच्यो ही गरजो बांदता तेन्ना
बांदकाम करता तेन्ना आयचो समाज म्हणटा असल्या मनशांचें चिंत, तांकां कशें वयर चोरपाक सवलती दिवप, तांकां बसपाच्यो स्पेशल थोड्यो सवलती दिवप, हे भाशेन तांकां एक बोरवांसो मेळटा जावं म्हजेंय कोणूय तरी चिंतता. तो आमी जायते जाणां इन्फ्लुएन्शियल मनशां, कांय फावटी आमच्या हातांत जुट्ट्यो आसात, असलीं भावार्थ्यांक एक काम दिवप, तांकां इनवॉल्व करप, तांकां मानाचो दर्जो दिवप, हें आमच्यान करूं येता. आनी हे भाशेन तांचे भितर हो बोरवांसो उत्पन्न करुया. तांची दया करून न्हय भोंगो बाबड्याचें चुरचुर ना, तांकां हो मान आसा, असल्या मनान तें आमी तांकां दिवप. आनी शेवटी कांय जाणांनी असलीं भावार्थी फुडें पांयान हें आहा तें आहा तें मुखार येवन तांकां एक आशा आसता, हांवूय केन्ना वाचूंक सोदीत, म्हजे लागीं जायना, येवपाक जायना. वी कॅन मेक सम एक्सेप्शन्स. कोण एकल्यांनी अशें केलें, कोणें वयर सरपाक न्ही कोणा लागीं जायनासलें अशें येता म्हणटूच ताका कोणें एकल्या पाद्रीन सांगलें, तूं फकत उद्गार तो धाकलोसो वाचतात न्ही 4 लायन्यो हालेलुया जालें म्हणटूच तेंच वाचा म्हण. ना फादर हांव वयर येना. बरें, फादरान कितें केलें, तूं आहा थंयसरूच हांव तुका कॉर्डलस मायक दितां, थिंगा रावन म्हण. आनी भाशेन ह्या मनशाक असलो मान रेस्पेद दिलो आनी कॉन्फिडंटली केलें. रुल्स रेगुलेशन्स आहा, पूण सम एक्सेप्शन्स करून ताचे भितर एक नवो बोरवांसो केलो. सगळीं आमी दोळे धांपया. असल्या हुस्क्यान दिव्यांग भावा भयणांच्या हुस्क्यान बोल्लोलो जेजू तांकां सांगाता घेवन तांकां बोरवांसो दितलो जेजू ह्या आल्तारार येता. आमचें जिवीत आनी केन्ना असल्यांची आमी खेबाळां केल्यांत, फोकाणां केल्यांत जाल्यार आमची असोकता ह्या उंड्या सोऱ्यान घालुया. आमी आमच्या घरान फुड्यान असलीं भावार्थी आसात, तांकांय आमी घालुया. आनी असल्या भुरग्यां सोवें जावं ऑटिस्टीक, डावन सिंड्रम, जायत्यो वस्तू आसात, तांकांय आमी ह्या उंड्या सोऱ्यान घालुया. तांची आवय बापूय सोंसून घेतात, तांकां सोंसणीकाय ह्या उंड्या सोऱ्यान घालुया. पाप साहेब म्हणटा, असल्या भावार्थ्यांक, दिव्या भावार्थ्यांक इगोर्ज एक गोर, तांकांय इगोर्ज हें गोर सगल्यांक उक्तें. तांकां एक कार्य आसा, तें कार्य आमी इगोर्जे मातीन घेवचें आसा, टू इनवॉल्व देम. उबी रावया. ह्या वेळार आमच्यो गोरसो आमी भावार्थान देवाक उबारुया. आमच्या धर्मीक वडिलांनी दिव्यांग मनशांक भावार्थाची शिकवण दिवंक वावुरतना तांकां भावार्थ समजून घेवंक सगलीं सोंपेपणां फावो करूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी दिव्यांग मनशाचे हक कायदो 2016 समजून घेवन तो चालीक लावंक आनी अशें दिव्यांग मनशांक समाजांत सोंपेपणां फावो जावंक ते वावुरल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. दिव्यांग मनशाचें बरेपण, उदरगत आनी हक राखून दवरतल्या शिकोवप्यांनी, सांबाळ करतल्यांनी आनी समाजीक वावर करतल्या संस्थांनी खऱ्या मोगान तांची सेवा करूंक आनी ह्या तांच्या वावरांत देवाचो आदार आनी सांगात तांकां फावो जावंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. देवाक आपलें जिवीत समर्पीत केल्ल्या ओस्तोऱ्या पासत मागुया. आपणे स्विकारलोल्या आपोवण्या उदेशी ती देवाचे वर्ते मोहिमे पासत वावरूंक तांकां देवीक मोजत आनी बळ फावो जा म्हूण
देवा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक, आमची काकूत कोर. तुका जाय तें ओगेपणान माग. हांगासर पाद्री जायते वावुरतात. हे सगलो कार्यक्रम बरे जावंक तांचेय पासत माग. जबाब. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक, आमची काकूत कोर. सर्वेस्परा देवा, ही आमची मागणी आमी बाबार्थान तुका उबारता. तुजो आशिर्वाद आमकां दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमची पातकां धुवून काडून निर्मूल कांसा तुका भोपून देवानी मनशा मोते संदान करून शांती करून आसा जेसू तुवें दिलो भुरगो तुजो. आसा जेसू तुवें दिलो भुरगो तुजो. बाबा भयणीनो, आमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागुया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांकाने मोहिमेक आमचे नाकी पवित्र शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. दोयाळ बापा, कालत्या काळजान ही मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्याक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय ही भेटोवणी वरवीं प्रोत्सोवन जावन आमच्या सर्व गरजांनी काकलुतीन तूं आमकां आदार दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं तुका आमी दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमकां फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदीं आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सुर्गींच्या सोल दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेची किर्तन आमी करता. दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, सुर्गांनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सुर्गी तुका सोयसून सर्वेस्पोराची नावी येता ताका सूय. उत्सुर्गी तुका सोयसून. बापा, करोस तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची.
तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतली पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा कुरान. बाबार्थाचो गुट पोरगो होटुया. तुझ्या खुर्सार आणि पुनः जीवनपणा बोलवी, तुवे नाका सोडून सोम्या. संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण बापा, जेजूच्या मोडनांचो आनी पुनर्जीवनपणाचो भोक्तीपणी आमी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगो जेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेल्यो पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी लियो आमच्या बापसाहेबा, फिलीप नॅरी आनी सिम्याव आमच्या बिस्मस साहेबांक आनी सगल्या याचनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबणीची काकलत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ले समेस्तांक तुजें पोर सोडीत मुखार मोळ पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची ह्या वेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्या दर एका बाबणीची दया कर. तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आनी वावरा धंद्याचेर तुजो सुबा आशिर्वाद घाल आनी सदांच तूं तांकां तुज्या आसऱ्या खाल दवर. सगल्या वायटा विघ्नांतलीं आनी भोव करून देंवचाराच्या फासांतलीं ताळणेंतलीं सदांच तूं तांकां निवार. आयच्या दिसा आपणाचो वाडदीस आनी काजाराचो दीस संभ्रमतल्या ह्या आमच्या बाबण्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती, तिचो पोती भाग्योन सुजे भाग्योन दवरून दिता आनी सर्व खाली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्याय सांगाता तुजी मोहीम आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याची सुवरवीन त्या जेजू सांगाता त्याच सुताय पवित्र आत्म्यांचे एकपणान सोर पोदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासणांच्या सासणा. आमकां चलयता ते भाशेन देव रोसनार दिव्यांग बाबार्थ्यांकूय चलयता. सगलीं आमी त्याच देवाक उलो करून म्हणया, आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकयल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणी पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक बरवंशान आमी ओतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटली पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. सगल्यांक आमकां शांतीन मोगान एकपोटान सांबाळ. तुजो जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती वांटुया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले
आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. सुमयाचे जेवणांत भावार्थान वांटो घेता ती सगलीं सुभागी. सुम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला, फक्त तांणीच कोमन्यांव घेवंक दोनूय बाजूंनी फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of members of other religion at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कॅथोलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेले आहे त्यांनीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. बाबुनी आमी सगळीं सर्वेस्पराची भुरगीं जेजू भाव सोमेस्ताचो ताचो बाप बाबूय आमचो कुरात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेल्या तुमी कोता तितले कोरीत सांगता म्हाका पावले कुरात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेल्या तुमी कोता तितले कोरीत सांगता म्हाका पावले. एकूच काय आमच्या ओतम्यान एकूच मोग आमच्या काळजांत एकूच जीव आमचे सोबेन सोमेस्ताक देवा रूपमेन कुरात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेल्या तुमी कोता तितले कोरीत सांगता म्हाका पावले कुरात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेल्या तुमी कोता तितले कोरीत सांगता म्हाका पावले. वेगळोच काडून उडयलो सगळ्यांचो एक जालो दुस्मानांक बेगीन केल्या मोगानूच जिवीत सारया कुरात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेल्या तुमी कोता तितले कोरीत सांगता म्हाका पावले कुरात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेल्या तुमी कोता तितले कोरीत सांगता म्हाका पावले.
भुकेल्यान जेवण वाचे ताणेल्यान पिवून दिवचे आंगावले बिगल्यांकाचे वाचुऱ्यान बिरा दिवचे कुराक मूग एकामेकाचो सोसो हांवें केला तुमचो पेल्याक तुमी कोता तितलें कोरेन सांगता म्हाका पावले. आमचे दोळे धांपुया आनी ओगेपण सांबाळुया. काळजान शेवलोल्या जेजूचे आसणे अणभवुया आनी ताका दिनवसूया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आमच्या आत्मीक पोसणांक तुवें दिलाय त्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या गुठांत वांटो घेवन संवसारी वस्तूंचें जाणवायेन मोल करूंक आनी सोर्गींच्या देण्यांक लोबदूंक आमकां शिकय. तशेंच तुज्या पुता जेजू सारकी दिव्यांग बाबार्थ्यांक आमचींच असल्या मनान सांगाता घेवन तांच्याय जिवितांत बोरवोसो उपजोवंक आमकां कुरपेन बोर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आयची मिसाची भेट समोरल्या पाद्री मारियो कोस्ता आनी देवाची उतर मोडणी केल्ल्या हांकां आमचे दिनवस. तशेंच गायनाची मांडावळ आनी वाचपाक करतल्यांक आमचे दिनवस. कुमसाराक तुमच्यान बाजलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळचे 5:30 ते 11:30 पर्यंत वचूं येता. उपरांत कुमसारां आसची नात. तशेंच म्हज्या दाव्याक भायल्यान कावन्सिलिंगाची वेवस्था केल्ली आसा. कोणाकूच वचूंक जाय जाल्यार फकत सकाळचे 8:30 ते 12:30 पर्यंत वचूंक जाता. आयज सकाळीं 5 ते सांजे 2 पर्यंत बाजलिकेन पवित्र संस्काराची बसून चलतातूय तुमच्यान जेजू सांगाता वेळ सारूंक जाता. व्हीलचॅराची सुविधा फकत दोतोराच्या सर्टिफिकेटीन वांगडा मेळटली. आयज केरीत मिसां हे भाशेन आसतली. 11 वरांचेर पोर्चुगीज भाशेन मीस आसतलें. 12:15 यात्रेकारांचें मीस आसतलें. 3:30 धार्मीक आनी म्हत्वाची भयणांक केरीत मीस आसतलें. तांचे पासत केरीत भाशेन आमी मागतले. आनी 5 वाजता पिलार सोसेचे वांगडी मीस पेटयतले. फेस्ताच्या दिसाक म्हणजे फाल्यां मिसाचो वेळ हे परी. सकाळची 4:45, 5, 6, 7:15, 8:30 आनी 10:30 पोरबेचे मीस. 12:15 आनी सांजेचे 3:30, 5 आनी 6:15 इंग्लीश भाशेन मीस जातलें. फेस्ताच्या दिसाक कुमसारां पवित्र संस्काराची बोजूण आनी व्हीलचॅराची सुविधा आसची ना. डिसेंबराचे 4 तारखेर मिसा हे परी सकाळची 6, 7 आनी 8 वाजता इंग्लीश भाशेन जातलें. डिसेंबराचे 6 तारखेर सान फ्रांसीस सावेराच्या कोपेलान बांय आसा थंयसर मीस जातलें सकाळची 10 वाजता. चौथराय दरची आयज आनी फाल्यांच्या दिसा तुमचेर हात दवरूंक आनी मागणें करूंक कांय कारणाक लागून दियाक आसचे नात. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सान फ्रांसीस शावेराक मागणें. सगलीं बरोबर. बागेवन फ्रांसीस शावेरा
जेजूच्या मोगान तुझे काळीज सगळेंच लासतलें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय. ह्या पासून बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचे पासत तुजी विनंती मागता. जोण एकल्यान आपल्याक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन देशांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वखणटा. आमेन. Francisco Xaviera, tu cikuru goya shara, tu Jesus jasui nika sodan soi tivo unkur maka. Tu Jesus jasui nika sodan soi tivo unkur maka. San Francisco Xaviera, tu cikuru goya shara, tu Jesus jasui nika sodan soi tivo kurmaka. Tu Jesus jasui nika sodan soi tivo kurmaka. फादर जॉनाची आवय जाणें बाजिलिकेन जायतीं वर्सां सेवा दिल्या. तिका मल्टिपल ब्लॉक्स मेळ्ळ्या आनी ओपन हार्ट सर्जरी करूंक ओ नेगेटीव ब्लडाची गरज आसा. कोणूय दिवंक सोदता जाल्यार लिटर्जी डेस्कार वो बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमान कळोवचें.